भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मुखाच्या भावांनो आनी भयणीनो भुरग्यांनो तरणाट्यांनो मलगड्यांनो आज आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करता आसतना देवाचें उतर जावन आसा जो हांव चोवांजेल अध्याय 11 वळ 40 जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 हातूंत जेजू मार्ताक अशें म्हणटा. जेजू अशें म्हणूंक लागलो तूं सस्मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखताली म्हणून हांवें तुका सांगलां न्हय वे. तूं सत्मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखताली. वैमगाच्या भावांनो भयणीनो भावार्थ आमचे बुन्याद जावन आसा. द फाउंडेशन ऑफ आवर लायफ इज ऑन फेथ. सट्टाचेर आमचेर भावार्थ आसा. त्या देखून हे घडीत अध्याय 11 आमी पळोवचें जाल्यार तातूंत 3 भाग आसात. पयले भाग जावन आसा अध्याय 11 वळ 1 हावन लाजरसाचें मरण. लाजरसाचें मरण आमकां सगळ्यांक कळीत आसा कशें घडलें म्हणून. ताच्या उपरांत जेजू पुनर्जिवनपण आनी जिवीत म्हणून सगळ्या लोकांक तो सांगून दिता. आपूण जावन आसा पुनर्जिवनपण आनी जिवीत. म्हजे वयर कोण सत्मानतात ते खंडीत बाचावी जडटले. आनी अकरेक लाजरसाक जेजू जिवंत करता. ह्या लाजरसाक जिवंत करच्या पयलें मार्ता सांगता सोम्या तो मरोन 4 दीस जाले येदोळूच ताका गाण पडले आसले आसोंक पुरो अशें म्हणून मार्ता जेजूक सांगता. त्या घडये जेजू मार्ताक ही उतरां सांगता तूं सत्मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखताली. उपरांत जेजू लाजरसाक जिवंत करता. वैमगाच्या भावांनो भयणीनो ह्या गणिताचेर आज आमी नियाळ करया. जेजू जावन आसा जिवीत आनी जिवंतपण जो हांवच्या वांजेलांत अध्याय 3 वळ 14 आमी पळयता. हांव मगाच्या भावांनो जेजू जावन आसा आमकां सगळ्यांक जिवीत दिवंक आयिल्लो ह्या संवसाराक
देवान इतलोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्या पुताक आमकां ताणें दिलो वय मोगाच्या भावान न्हू. त्या देखून तूं आमकां नवें जिवीत दिता. त्या देखून आमी खंडीत जावन त्या जेजूक आज आमी आराधन होगलाप करया. आज आमी नियाळ करया जेजूच्या भावार्थाच्या विशयांत. खंडीत जावन आमी तो बाळपोटी आमकां भावार्थाद्वारे सभार देणी मेळटात. माथेवाच्या वांजेलांत आमी नियाळ करचें जाल्यार माथेवाचो वांजेल अध्याय 9 वळ 20 आनी 8 एक गणीत अशें आसा. जेजू दोगू कुरड्यांक दीस दिता. ह्या दीस दिवच्या पयलें ते कुरडे जेजू लागीं येतात आनी सांगतात, दाविदाच्या पुता आमची काकुळत कर. तेन्ना जेजू तांच्या लागीं एक सवाल करता. जेजूचे सवाल जावन आसा, हें करूंक म्हाका सामर्थ म्हाका सकत आसा म्हणून तुमी सत म्हणटात की? हें करूंक म्हाका सकत आसात म्हणून तुमी सत म्हणटात की? जेजू त्या कुरड्यांक विचारता. तेन्ना ते कुरडे म्हणटात, वय आमी सत म्हणटा. त्या वेळार जेजू म्हणटा, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. आनी तांकां जेजू दिश्ट दिता. तितले मात्र न्ही, आमी पळयता माथेवाच्या वांजेलांत अध्याय 8 वळ 6 आनी 6 जावन कितें आसा तें शतापतीच्या सक्राक जेजू बरें करता. हें बरें करचें घडीत उत्तीम तरान माथेव आमकां अशें वर्णून सांगता. तो शतापती जेजू लागीं येता आनी सांगता, म्हजो एक साकर हुशार ना, ताका बरें कर. जेजू म्हणटा. तेन्ना जेजू म्हणटा, चल तुज्या घरा या म्हण. जेजू चल म्हण सांगता आसतना तो शतापती अशें म्हणटा, सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक हांव योग्य न्ही, पूण एक उतर सांग, म्हजो सकर बरो जातालो. ह्या शतापतीचें भावार्थ पळोवन जेजू म्हणटा, कितलें व्हडलो भावार्थ ह्या मनशाचो. सतस हांव तुमकां सांगता, येदो व्हड भावार्थ इस्रायलांतपणी हांवें पळोवंक ना. कितलो व्हडलो भावार्थ जो तुज्या भावार्था प्रमाणे तुका जावं दी आनी तो साकर बरो जाता. मोगाच्या भावान आनी विणीनो, वय हो जावन आसा भावार्थ. तितले मात्र न्ही, आनी एक कडेन पळयता हांव माथेवाच्या वांजेलांत अध्याय 15 वळ 20 आनी 1 तावन कितें करता थंय कानागार स्त्रियेचो भावार्थ. एक कानागार स्त्री जेजू लागीं येता आपल्या दुये खातीर आनी म्हणटा, धन्या दाविदाचे येता, म्हजी काकुळत कर, म्हजी धूव देवसार लागून भोव चड वळवळटा, तिका गूण कर म्हणून जेजू लागीं येता ती. तेन्ना जेजू सांगता, म्हाका काल इस्रायलाच्या लोकांक मात धाडला, परक्या लोकांक न्ही. त्या देखून हांव कितेंच करूंक शकना म्हणटा. पूण जेजू तिचो भावार्थ घट आसा गी, तिचो भावार्थ आसा गी म्हणून जेजू लागीं तो इल्लें परीक्षा करता आनी म्हणटा, इस्रायलाच्या घराण्यांतल्याच्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धाडला. तेन्ना ती सांगता, सायबा म्हाका पाव. पूण जेजू म्हणटा, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्याक दिवचो सोमागी. तिका एक सुण्याक सारकी करता. पूण जेजू कितें म्हळ्यार तिका कांय पडोवन वचोना. बगार तिका एकच जाय आसलें, आपल्या दुयेचें बरेंपण, दुयेक देवसार लागलें सुटोवंक जाय आसलें. तेन्ना ती म्हणटा, ते नीज धन्या तरी पूण सुणी आपल्या धन्याच्या मेजार तावन पडलेलें उंड्या कुडको खातात न्ही वे. उंड्या कुडको खातात न्ही वे. तेन्ना जेजू म्हणटा, बाये व्हरतो तुजो भावार्थ. पळय मोगाच्या भावान बीन, व्हरतो तुजो भावार्थ. वय खंडीत जावन जेन्ना आमच्या लागीं व्हरतो भावार्थ आसा, कसलेंच इन्सल्ट जावं दी, कसलेंच आमकां कोणें कणकूण दी, खंडीत जावं दी, आमकां जें कितें जाय तें मेळटा. वय मोगाच्या भावान बिणीनो, आमचो भावार्थ सभारपणी आमी पळयता. जेन्ना ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचें उतर दिल्ल्या वेळार ते आमी भावार्थान परत्यान रिपीट करता. आमी पळयलां सभारपणी तरणाटे सल आनी चलये बाळूक जेजूच्या देव तेंपलांत भिकारणा काट्याक येतात. पुढे तांचें भावार्थ पळोवन म्हाका लज दिसता, खोलो तांचो भावार्थ. त्या आराधनाच्या मंदिरां येवन
बसून घंट्या काट्याने मागणें करचें तांचो भावार्थ जेजू लागीं त्या सक्रामेंतान आसलेल्या जेजू लागीं तांचो भावार्थ मुखाच्या भावान मिळून त्या देखून आमचो भावार्थ जेजू लागीं घट आसल्यार जेजू म्हणटा एक सासवाच्या कणां तितलो आमचो भावार्थ आसल्यार आमकां जे जाय तें मेळटा मागा तुमकां मेळटलें म्हणून जेजू सांगलें उतरां खंडीत जावं दी आमकां तें मेळटलें मुखाच्या भावान विणू त्या देखून परत्यान तुमकां सांगता जेजून मार्थाक म्हणलें उतरां तूं सत्मनशी जाल्यार देवाची महिमा तुमी देखतल्यात वय मुखाच्या भावान विणू सबार पोटी आमी आमच्या जिवितांत देवाची महिमा देखल्यात सबार पोटी म्हाका सबार जाणांनी सांगलां ह्या कोरोनाच्या वेळार आमच्या जिवितांत घडिता विशयांत सबार जाणांनी सांगलां फादर हांव मोर्च्या तडणेर आसलें देवान म्हाका राखलां देवान म्हाका विस्मिता गेलां खंडीत जावन देवान म्हाका देवाची महिमा हांवें देखल्यात त्या घडये वय सबार पुढे आमकां एक्सिडेंट जाल्ल्या वेळार आमी बचाव जाल्यार थोडे पुटी आमचें वेहिकल स्मॅश जाल्यार वेहिकल पुडून गेल्यार आमकां कितें जावना आमकां एक धाकटें आमकां एक घाई जावना थंय महिमा आमी देवाचें पळयता वय मुखाच्या भावान आनी भयणीनो आमकां पिडो येवंक आमी राखचें नाका आमकां आमचें एक्सिडेंट जावंक आमी राखचें नाका अवघड जावंक राखचें नाका बगार महिमा देवाची आमच्या चलत्या जिवितांत आमी पळोवया सकाळीं आमी उठचेंच एक महिमा जावन आसा सांजेर न्हिदोवचें एक विचित्र विजमीज जावन आसा ह्या दिसांनी ह्या 24 घंटेन आमी जें कितें करता मुखाच्या भावान तें विचित्र जावन आसा त्या देखून आमी देवाक महिमा देवा जेजून सांगले बरवीं खंडिती देवाक जावन आसा महिमा आनी होगलाप ह्या घडये बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
लॉर्ड. हालेलुया. मुझे नाव रियोना. हांव म्हज्या डाडाचे टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हजो डाडा विजीट विजार बॅरीन गेल्लो. थंय ताका काम मेळ्ळो ना. आमी ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घालें आनी आमकां देवाचें उतर मेळ्ळें आनी तें आमी सदांच रिपीट करतले. हांव म्हज्या डाडाक काम मेळ्ळें आनी तशेंच विजाचे प्रॉब्लम जाल्ले. आमी सदांनी देवाचें उतर वाचूंक सुरू केल्लें. देवाच्या उतरान म्हज्या डाडाक विजा मेळ्ळी. देखून हांव जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हाका एग्जामांत उणे मार्क्स मेळटोन बेन दिशिल्ले आनी म्हज्या डाडान साक्रामेंता मुखार म्हजे खातीर मागले आनी म्हाका फूल मार्क्स मेळ्ळे. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव साक्स दिवंक आशेतां. ही म्हजी पयली साक्स जावन आसली म्हजे दुये खातीर. तसो पांय मस्त दूख आशिल्लो, ताका चलोवंक जातालें. डॉक्टरान ऑपरेशन करचें सांगलें. आमी मागताले. आतां तें ऑपरेशन नासतनांत देवाच्या दयेन मस्त बरें आसा. देवाक अर्गां महिमा. ही म्हजी दुसरी साक्स. पाड वाटेक संपडलें भुरगें फाटीं घरा पावलां. तें बरें आसा. देवाक जावं अर्गां. म्हज्या फ्रेंडाचो हात फोडून फ्रॅक्चर जाल्लो, ताचे खातीर मागताल्या. तें आतां बरें आसा. देवाक जावं महिमा. वंदन, अर्गां, प्रणाम तुका जेजू. आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या कुटुंबाच्यांक तशेंच ताच्या टिमाच्यांक देव सदांच बरी भलायकी दिवन दी म्हूण मागता. ह्या मागण्याची रूच संवसाराच्या कोणशांनी पावोवन दी म्हणून मागता. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. वेळा काळापूर्वी शब्द असलो. शब्द देवा सवे असलो. शब्द देव जावन असलो. वेळा काळापूर्वीच तो देवा सवे असलो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशाक उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ताका आटापोवंक काळोखा निमती जालें ना. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटागी उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आनी ताका आटापोवंक काळोखा निमती जालें ना. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव दुबयतान उलयतां. हेलेन. हांव साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या जिवितान व्हडल्यांतलें व्हडलें अजाप केलां देवान. ही म्हजी पयली साक्स. म्हजें मेडिकल केदळरी फिट जायनातलें. सुमार 56 वर्सांतावन हांव इरार जातालीं, कश्ट जातालीं. ह्या मागण्याद्वारे म्हाका मस्त धैर्य मेळ्ळां. म्हज्या फ्रेंडान म्हाका लिंक दिलें. हांव तिनी बटी आयकत येत आसां. पयले बटी म्हज्या जिवितांत म्हजो रिपोर्ट फिट आयलो. देवाक अर्गां दितां. म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आनी दिवान मर्सी टिमाचेर दराळ आशिर्वादां मागतां. अर्गां तुका जेजू. अर्गां तुका. महिमान तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. आराधन तुका जेजू. थँक्यू ब्रदर. प्रेज द लॉर्ड. मुझे मोगाचनो नोव्हेंबराची 28 तारखेर मंगळारा एका दिसाचे विशेष आराधन सेंट अँथनी चर्च वाकोला ह्या सुवातेर आसतले. संजेर 7:30 वरांतावन संजेर 9:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन सगळ्या गरजा खातीर, पिडेस्तां खातीर, भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर आसतले. आराधन दोनी भाशेनी आसतले, कोंकणी आनी इंग्लीश. एकामेकां सांगा, कुटुंबां सांगाता येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कारकोळतान म्हजी साक्स दितां. म्हज्या पुताक फाटल्या 5 म्हयन्यांतावन काम नासतना हांव मस्त टेन्शनार आसलो. हांवें देवाचेर भरोसो दवरून व्हडा पातयेण्यान
वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून म्हाका येत आसलो. आतां म्हज्या पुताक काम मेळ्ळां, त्या खातीर हांव देवाक आर्गां दिता आनी उपकार बावडतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हॅलो, गुड मॉर्निंग. हांव मायकल उलयता आसा. हांवें म्हाजी एक पेटिशन घातलेली की म्हाज्या मुंबयच्या घराक म्हाका भाडोत्री मेळून जाल्लो आनी म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या माध्यमान म्हाका गॉड्स वर्ड्स मेळ्ळे. हांव ते सदांच रिपीट करत आसलो आनी फायनली म्हाज्या मुंबयच्या घराक म्हाका भाडोत्री मेळ्ळो आहा. हांव देवाक अर्घा दिता. अर्घा तुका धन्य आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या पुरा टिमाक सदांच तांकां सहाय करूं, तांकां फुडें वचूंक तांकां मदत करूंक हांव देवा कडेन मागता. अर्घा तुका सोम्या. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आज हांव म्हजे 2 टेस्टमनी दिवंक आशेता. पयली जावन आसा म्हज्या नेफ्यूचो बायोप्सी रिजल्ट नॉर्मल येवच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासली आनी ताजे बायोप्सी रिजल्ट नॉर्मल आयले. दुसरी जावन आसा हांवें म्हजी एक्सपियन एग्जाम पास जावच्या खातीर डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासली आनी हांवें ती एग्जाम क्लियर केली. इतले व्हडा जप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घां दिता आनी म्हज्या पासत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव रोजलीन नॉर्वेतावन उलयतां. हांव म्हज्या नेसाची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. म्हजें नेस मँगलोर नर्सिंगाची डिग्री करताली. ताची फायनल इयराची एग्जाम ऑक्टोबरान 2023 ह्या म्हयन्यांत आसली. त्या दिसांनी ताका जोर आयलो आनी टेस्ट केल्या उपरांत ताका डेंग्यू मेवलो. ताचो जोर एकदम चड जालो आनी ताका शिंकपाक जायना जालें, पूण तें तशेंच आन्सर करपाक वेतालें. पेपर कसो आन्सर केला काय विचारल्यार आपणाक खबर ना आनी आपूण सामकेंच ब्लँक आवट जालें अशें ताचो जबाब आसलो. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताचे पासत मागूंक सांगलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें आनी तें आमी सदांच रिपीट करतालीं. एग्जाम सोंपोवन 8 दिसांनी ताचो रिजल्ट आयलो आनी अजाप म्हटल्यार तें फर्स्ट क्लासीन पास जालें. देवाक काळजांतल्यान आर्गां आनी दिनवास दिता ह्या येद्या व्हडल्या अजापा पासत. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीक थँक्यू म्हणटा. आमचे पासत दीस रात ती मागून आसात. हें तांचे मिसांव ओदीक आनी ओदीक वाडूंक म्हूण मागता आनी तशेंच तांकां बरी भलायकी आनी पवित्र आत्म्याची उजवाडान ती भरूं म्हूण मागता. तशेंच पाद्री भावांक बरी भलायकी मागता. थँक्यू अब्बा फादर. थँक्यू जीसस. थँक्यू होली स्पिरीट.